ट्रॅफिक सेंटिनल्समुळेही वाद दिवसेंदिवस चिघळत असून सेंटिनल्सच्या सुरक्षिततेबाबत अद्याप ठोस उपाय सुचवण्यात आलेले नाही। म्हापशात घडलेल्या अशाच एका घटनेत एका व्यक्तीला सेंटिनल असल्याच्या संशयावरून दमदाटी करण्याचा प्रयत्न करण्यात आला। फोटो काढायचे पोझिशन पोझिशन पण मरे पण हांव काडटा फोटो अरे पण मरे पोझिशन पण अरे आम्ही स्वतः कितले आम्ही स्वतः ना कोण आला तुम्ही स्वतः पोझिशन पर लोकेशन काडटा किती उलयता रे तू स्वतः म्हणे पण मरे पय लोकेशन पर पया मरे तुम्ही। हाय फ्रेंड्स, हांव शेख जिक्रिया उलयता। तुम्ही आज पळयलें आसतलें की म्हाजो व्हिडिओ एक व्हायरल जाल्लो आसा की हांव ट्रॅफिक सेंटिमेंटलाचो फोटो काडटा म्हणून। हांव फ्रेंड्स हांव तुमकां इतलें सांगूंक सोदता की हे ट्रॅफिक सेंटिमेंटाचो हांव मेंबर न्हू आनी केन्ना काय फोटो काडूंक ना आनी म्हाका वयल्यान म्हाका 3 तालांव येयल्या हेच साठी। तशेंच फ्रेंड्स तेच कोणी येयल्लो तो हे घेवन चलन घेवन येयल्लो तो ताका अशें दिसता की आमच्या शॉपा फुडल्यान काडल्या कशें, पूण ते कितें लेफ्ट आमच्या शॉपाचे हे सायडीन काडल्या काय ते सायडीन काडल्या ते खबर ना, पण तेंचे घेवन येयले तेच येयले म्हाका म्हणूंक लागले की ते तुमी हांगासून तुमी फोटो काडटा म्हणून लागले। हांवें तांकां लागलें समजत काडून म्हाजो मोबायल दिलो तांकां, मोबायलान तूं चॅक कर ॲप आसा काय कितें ना तें चॅक कर का फोटो कोणाचे आहा चॅक कर। तेंच्यांनी चॅक केलो आनी तेजे पयलीं तेंच्यांनी म्हाज्या गळ्यान हार घातलो, तेंच्यांनी हार घालून घातलो आनी ते मोबायल पळयतकूच भितर ॲप बी ना आनी कांयच नासलें आनी ते मॅप हे मोबायल हांगाच दवरून गेले ते मागीर ते पळयतकूच गेले। ते उपरांत हांवें तांकां सांगलें की हे कितें व्हायरल करूं नाका म्हणून, बेश्टी तुमची आनी घाण जावंक म्हणून। लास्टाक तेंच्यांनी व्हायरल केलें, कोणी केलें तें खबर ना पूण व्हायरल केलें आनी ही केस हांवें ऑलरेडी म्हापसा पुलीस स्टेशनान रजिस्टर केल्ली आसा आनी तेजेर आतां कारवाई चालू आसा आनी कोणाक काल तेंच्यांनी कोणाक अरेस्ट केल्लोय आनी ही केस चालू आसतली, चालू उरतली आनी हांव सोडचो ना कोणी केल्या ते, पूण हांकां हांवें तांकां रिक्वेस्ट केल्लें की हे व्हायरल करूं नाका म्हणून। जे फ्रेंड्स हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता आनी तुमकां सगळ्यांक हे सांगूंक सोदता की हे व्हिडिओ जशे ते व्हिडिओ व्हायरल केल्या तुमी, जशे लोकांनी आतां ते व्हिडिओ व्हायरल केला तशेंच हो व्हिडिओ तुमी व्हायरल करात कारण हांव हेतून हे ट्रॅफिक सेंटिमेंटलांत मेंबर न्हू आनी केन्नाच कोणाचे काय फोटो काडूंक वयल्यान म्हाका फोटो आयिल्ले आसा। तरी तुमकां सगळ्यांक फ्रेंड्स रिक्वेस्ट करता की तुमी तुमच्या ग्रुपान आनी तुमचे फ्रेंड्स कितले आहा तेंचेर सगळ्याक शेअर करचे आनी हे तुमकां हांव रिक्वेस्ट परत एकदा काळजांतल्यान रिक्वेस्ट करता की तुमी सगळ्यांनी हे शेअर करचे सगळ्यांक, तशेंच ते फेसबुकारूय शेअर करचे तुमी। हे तुमकां सगळ्यांक हांव जी रिक्वेस्ट आसा म्हाजी आनी इतलें सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा।